like, subscribe, and get notified. To address the rising problem of stray dogs and cattle on roads and highways, the MMC has announced that a recovery van will be deployed to respond to sightings and relocate the animals to the designated shelter. MMC Municipal Engineer Deepak Desai said the council has already recovered 105 stray animals. He added that signboards will be installed at black spots, informing the public to contact the council if cattle are found roaming. 7/11/25 त्यांच्या ऑर्डरीन स्ट्रे कॅटल, स्ट्रे एनिमल्स आणि स्ट्रे डॉग्स हेच्या बद्दल काही डायरेक्शनां दिल्ली. तितून भितर आमचे एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसलो रिगार्डिंग स्ट्रे कॅटल्स एंड स्ट्रे एनिमल्स. तितून आमकां अशें डायरेक्शन आसलें की म्युनिसिपालिटीनी आपले ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, नॅशनल हायवेज, PWD रोड्स हांकां सगळ्यांक घेवन सिटींतले जे रोड्स आसा, जे मेन रोड्स, नॅशनल हायवेज, स्टेट हायवेज, ह्या रोडा वयल्यान स्ट्रे एनिमल काडपाची एक आपली मॅकॅनिझम ठरोवपाची. सो ते डिसायड करपा खातीर आज आमची रोड एंड ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स, PWDचे ऑफिशियल्स, म्युनिसिपालिटीचे ऑफिशियल्स, तशी आमची जी एजन्सी आसा जी आमची गोरवांची ते काडपाची आनी तेंची कॅर घेवपाची गोशाळा, तेंचेय रिप्रेझेंटेटीव आज हांगा आशिल्ले. सो तांकां ब्रीफ करपा खातीर बेजिकली ही आयची मिटींग दवरली. किती डिफिकल्ट सांगला गोशालाचो एक म्हणल्यार आमी पयलीं तुमकां सगळ्यांक मिडिया मार्फत क्लॅरिफाय करपाक शकता की आमी गोशाळ्या कडेन एग्रीमेंट करून आज पर्यंत 105 गोरवां आमची मडगांवची आमी ऑलरेडी लिफ्ट केल्ली आसा. ताजी कंप्लेन आसा ती कशी आहा, तो जेन्ना धरपाक येता तेन्ना तो ओनर ऑफ दॅट शेतकरी, जो ओनर आसा पळय तो म्हशीचो जो गायेचो मनीस आसा, तो ताका रिक्वेस्ट करता ना आपल्या सोडनाका, आपल्या त्या आत्रे सोडिल्ली की आतां कोण आतां आयल्या. सो एज पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शना प्रमाणे आतां ते नेग्लिजन्स करपाक कोताय. हांव तुमचे मार्फत सगळे जे कोण ओनर आसा, शेतकरी ओनर आसात, जे तेंच्यो गायो म्हशी जे कोण आसा, हांव तुमचे मार्फत तांकां रिक्वेस्ट करता ताणें आपले गायो जेन्ना सकाळची चरपाक सोडटा ते सांजे टायमार घरा कडेन येतना कितें प्रिकॉशन घेवचें. कारण एक फावटी ती धरतगीर मागीर तांची फॉर्मेलिटी भरपूर आसा. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi cashews and dry fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.